कोविडाच्या 3 वर्साच्या अरिश्टा उपरांत शिक्षणीक वर्स शेड्युला प्रमाण ऑफलायन सुरू. स्कुलां हाय सेकंडरीनी भुरग्यांची परत लगबग, किलकिलाट. भुरग्यांक नवे उमेदीन येवकार. मसाज पार्लरांचेर ॲक्शन सुरू. वागातोर होली बेसल ट्रेडिशनल सेंटराचेर म्हापसा हणजुणा पुलिसांची जॉयंट ॲक्शन. एकूय परमिशन ना. 4 वर्सां चलता गोंयकाराचो पार्लर. पेडण्या पुलिसांनी हरमलच्या जॉयल डिसुजाक केले अटक. ब्रिटीश बायलेचेर बलात्कार केशीन अटक. फुडली चवकशी चालू. शिवराज्याभिषेका दिसा गोंयभर कार्यावळी. पणजे मॅनेजीस ब्रगांजांत शिवराया विशीं 6 पुस्तकांचें विमोचन. बेतलांत किल्ल्यार प्रदर्शन. चिखले उबारलो शिवरायाचो पुतळो. गोंय फॉसिल इंधन मोठ्या प्रमाणात वापरपी राज्य. सौर ऊर्जा, इलेक्ट्रीक गाडयांचो वापर पर्यावरणाच्या बऱ्याक. रिसायकल जायनाशिल्ले प्लास्टीक बंदीचो सरकाराचो विचार. सांग्यार कुशावतीचे देगेर उसगाय मळार प्राचीन हस्तशिल्पेचे दायज वाठारांत चिराखणीच्या हायकोर्टान घेतली दखल. सरकार एएसआय पुराभिलेख खात्याक नोटीस. गोवा डेअरीचे संचालक मंडळाची 19 जूनाची वेंचणूक रद्द करात. चडशा मेंबरांक नोटीसी पावंकूच ना. 2018तल्या स्कॅमाचेर आदी कोर्टाचो निकाल येवं दी. इन्क्वायरी कमिटीची मागणी. पुरातत्व खात्यान केंद्रीय घरमंत्र्याकडेन उलोवन पुर्तुगीज काळांतले गोंया कडेन संबंदीत आशिल्ले दोकुमेंत हाडपाचो यत्न करचो. मुख्यमंत्र्याची सुचोवणी. तशें जाल्यार त्या दोकुमेंताचो वापर खंय खूब बरे तरेन जातलो. केप्यां 2 मोटरींचो ॲक्सिडंट. दोनूय गाडयांतल्यांक मातसो मार. आमदार एल्टन धांवलो मदतीक. इंजर्डांक व्हेले हॉस्पिटलांत. काँग्रेसीचे आमदार फुट्टा, बीजेपीत वता म्हणटा ती अफवा. 2/3 फुटूंक 8 तरी जाय, ना जाल्यार वेंचणुकेक वचचें पडटलें. मायकलाचें रजांव. कार्लोस म्हणटा आपूण ना. मुख्यमंत्र्यान मांद्रेचें पालकत्व घेता म्हटलें खरें, आदलो आमदार मुख्यमंत्री पार्सेकाराक उस्तुरें गेले. पार्सेकार म्हणटा मुख्यमंत्री गोंयचो आसता, पालकमंत्री म्हूण सगळ्या पेडणेची जबाबदारी घे. पंजाबी सिंगर मुसेवाला उपरांत सलमान खान आनी ताच्या बापायक जितो मारपाची गँगाची धमकी. मुसेवाला भशेन मरतलो म्हूण बापूय पुताक लेटर धमकी. रक्षा खरेदी मंडळान 76,000 कोटी वयर रक्षा सामग्रीच्या खरेदी प्रस्तावाक दिली मंजुरी. रक्षा मळार स्वयंपूर्णतेक नेट. पाकिस्तान आनी इस्लामाबादात अलर्ट. आदलो प्रधानमंत्री इम्रान खानाच्या हत्येचो प्लान. अटकपूर्व जामिनाची मुद्दत सोंपिल्ल्यान खंयच्याय खिणाक इम्रानाक अटकेची शक्यताय. ताळगांवच्या तरणाट्याक किडनॅप करून 70 लाखाची खंडणी मागणी. पुलिसांनी 5 जाणांक धरले. तरणाटो किडनॅपरांच्या तावडेंतल्यान सुटून पावलो पुलिसेंत. भारतीय हवामान खात्यान उत्तर भारतांतल्या कांय वाठारां खातीर कालोराच्या ल्हाराचो आज फाल्यां खातीर जारी केली ऑरेंज शिटकावणी. अमेरिकेत शूटआवटाच्या घडणुकांची एकार एक माळ चालूच. फिलाडेल्फियांत अंदाधुंद शूटआवटान 3 मारले, 11 जखमी. ऑपरेशन ब्लू स्टाराच्या वर्सुकी दिसा गोल्डन टेम्पला भायर शिखांची रॅली. खालिस्तानींच्यो स्वतंत्र घोशणा. अकाल तख्त मुखेल म्हणटा शिखांक स्वातंत्र्य मेळूंक ना, शिखांचें जाय सशस्त्रीकरण. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पडलो पावलो 55,234चेर. निफ्टी 16,500. माशेलांत शारदा हायस्कुला कडेन खणून बरो रस्तो पेड्ड्यार. स्कुलांत यो वच करतल्यांक कास्तीक. पावसांत रस्तो व्हांवपाची परिस्थिती. सरकारान नजर घालची.